आज हांव पेडण्या मुद्दाम आयिल्लो आसा आनी प्रेसाकूय आपयल्ले आसा. गेले 8 दीस एक बातमी पेपराचेर दिली गेली वता, ती म्हणजे आमचो उमेदवार जो आसा पेडण्या मतदारसंघातलो प्रवीण आलेकार, हाका खंयचे तरी एका माध्यमांतल्यान बदनाम केले गेले वता. गेले 2 वर्सां तो भारत मोको पक्षाचे कार्य पेडण्या मतदारसंघात करता आणि पेडण्या मतदारसंघात कार्य करता आसताना पेडणेचे समिती केंद्रीय समिती हे सगळे त्याचे बरोबर असतात. पण काही विद्रोही भाजपचे कार्यकर्ते नाका जाल्ले अफवा पसरोवन त्याका भाजपाचो व्हरपाचो प्रयत्न अप्रक्षप्त रित्या करतात. हांवें प्रवीणाक हांव 4 फावटी मेळ्ळो, केन्नाच प्रवीणान अशें म्हणू ना की आपूण थंय गेल्लो आपल्याची कोणा कडेन उलोवणी जाल्या हें कोणीच आमकां ताणें सांगू ना आनी आमच्या कार्यकर्त्यांनी सांगू ना. फक्त तो हांगा ना थंय कामाक गेल्लो आसतना त्याचो थंडपणाचो फायदो आज कोणीतरी घेवपाक सोदता. तो आमच्या बरोबर आसा, तो आमच्या बरोबर आमच्या मोगो पक्षाच्या तिकेटीचेर तो पेडणे मतदारसंघा उबो रावतलो आणि ज्या पद्दतीन ताणें 2 वर्सां ह्या भागात काम केलां पेडणे भागात तेच काम फुडें व्हरतलो आणि हे काम करून आमी सगळे जाण मोगोचे कार्यकर्ते जे पेडण्यात आसा कमिटीचे मेंबर आहा ब्लॉक कमिटीचे मेंबर आहा ते सगळे त्याका निवडून हाडपाचो प्रयत्न करतले आणि तो निवडून हाडटले. जो गैरसमज काही पेपरांनी केला मिडियान केला त्यांना हांव सांगू सोदतां की आज हांगा पूर्णविराम दियात. खंयचोच कोणाकूच कोणी सांगले म्हणून पेपरां बरोव नाका. प्रत्यक्ष त्याका मेळा विचारा नाल्या आमकां मेळा आनी विचारा. कारण पेडणे हो खूब मोठो मतदारसंघ, 50 पेक्षा जास्त बूथ न्ही, कितले बूथ आहा 51 बूथ. एका कोणशांतल्यान दुसऱ्या कोणशा पावपाक उशीर जाता, तो पर्यंत कितें अफो पसरोवपाक शकता. आज भारतीय जनता 2 वर्सां जाले हांव पेडण्यान आतां काम करता. पेडण्यान हांव येयल्लो कितें एमजी आमची स्ट्रोंग करता म्हणून. आयज पेडण्यान म्हाज्या स्वताच्या बोल्सांतले पयशे घालून हांव आयज पेडण्यान काम केलां. इतले ना कोणाचे पयशे घेवंक ना. आयज 2 वर्सां हांव काम करता जाल्यार असो विचार कोणी केलो कित्याक, कित्याक हांव बीजेपीन वयता म्हणून. म्हाजे कार्यकर्ते मातशे दुखावले गेल्ले कित्याक आमी युती केल्ली, तेंकां मातशें कन्विन्स करपाक म्हाका एक थोडो टायम लागलो. तेंकां हांवें कितें आहा पळय तें कन्विन्स करून तेंकां हांवें सांगलां. आतां म्हाका दिसता बीजेपी कांय दिसलें कितें हो कँडिडेट विनेबल आहा म्हणून तेंच्यांनी ती एक अफवा करून तेंच्यांनी दाखयलें कितें प्रवीण आमकां येता म्हणून. हांव एमजीनूच आहा, 2 वर्सां जालीं एमजीचें कामूच करता आनी एमजीनूच आहा आनी आतां म्हाजें काम आनीक स्पिडीन चालू जाता. टीव्हीचो कॉन्ट्रॅक्टर कोण बीजेपीन तुमकां व्हरच्या खातीर ना? ते कॉन्ट्रॅक्टराक कोणाक व्हरकां ना. बीजेपीचे जो मंडळ अध्यक्ष कोणा कडेन हांव बीजेपीच्या मंडळाक कोणाकूच हांव मेळूंक ना. तुम्ही प्रूफ करून दाखोवचे तुमकां दिसता. गेले 15 दीस दैनिक गोमंतक किंवा लोकमत गोमंतक यांच्या तरुण पेपर खूप उलयता जाल्यार तुम्ही ताजेर आजपर्यंत त्याचे स्टेटमेंट एक्सप्लेनेशन कित्याक म्हाका मतदार संघात भोवन लोकांचे ते जाणून कन्विन्स करूंक जाय. मागीर म्हाका काल पर्यंत सुद्धा तुमच्या सोशल मिडियाचेर बीजेपीन तुम्ही वता अशा पद्धतीची तुमच्याच ग्रुपांतल्यान इन्फॉर्मेशन पसरयता. तुमच्याच ग्रुपांतल्यान जर अशा पद्धतीन जर पसरयता जर प्रकार जर चालू आसा जाल्यार तुमची ती जबाबदारी नसली काय?
सोशल मीडिया तुझ्या ग्रुपाचेर तुमच्या ग्रुपाचेर एमजीच्या ग्रुपाचेर बीजेपीचो कित्याक उलयता? बीजेपीन सगळे कडेन फितूर धाडल्या, म्हणजे तुमच्या एमजीन सुद्धा फितूर असतात? फितूर असतात आणि बीजेपीच्या बीजेपीत सुद्धा फितूर आहात. तुम्ही बीजेपी भीतर घेतल्यात ना? बीजेपीत सुद्धा फितूर आहात, सगळीकडे फितूर. त्यांच्या उलून तरी न त्यांच्या ग्रुपात त्यांच्या आणि आतापर्यंत फितुरी भरल्यात का किती? एमजीचे म्हणून न्हू हंगासर स्वतः प्रवीण म्हणून काम करतात, एमजी म्हणून काम करतात आणि प्रवीणय म्हणून काम करतात. जे कार्यकर्ते आहात पण ते प्रवीणय म्हणून पुढे, म्हणजे ते माका काम करतात प्रवीण म्हणून. तसेच माझ्याकडे बीजेपीचे बी टीमचे सगळे बीजेपीचे कार्यकर्ते माझ्याकडे आहात, त्यांच्यानी माका पुढे घेऊन गेले. त्यांना हा किंवा जॉईन करू शकना माझ्या ग्रुपान, म्हणजे त्यांच्यानी अफवा पसरल्या असे तुम्हाला तुम्ही प्रूफ करून बिचोले हो बीजेपीचो पराभव अटळ. हांगा मगो पक्षाचेच उमेदवार निवडून येतले हे लक्षात दवरा. आणि आज आमकां तृणमुलाची साथ आसा, बॅकिंग आसा. मगो पक्षाचे उमेदवार ह्या वाठारात वाढून येतले आणि आमचे सरकार चातले ह्या मुद्दा म्हणून. कार्यकर्त्यांना आता इलेक्शन झाले आणि युती केल्या, आमचे सरकार येतले म्हणून सांगला नाही. सीट मेजपाक अजून दिस आता आमचा लिडर ठरपाचो असा युतीचो, थंय युतीचो लिडर जातलो फुडे. आमच्या सर्वे प्रमाणे आम्ही वता, सर्वे जाची बरी असा त्याका तिकीट मेळटली आणि लिडर जातलो, सीट शेअरिंग जातले. एक वेळ आहा न्ही, चिता फुडे मीठ काम किती करपाचे आहा, एक वेळ आहा. हे सगळे जातले, ते जावपाक जायना म्हणून बीजेपी आज बीजेपीचे सरकारातले लोक हे असे अफवा करून कोणा पिसो करपाची ट्राय करतात. ते त्यांनी बंद करचे, त्यांनी स्वतःचे उमेदवार स्वतःची संघटना तर प्रत्येक मतदारसंघात असा, त्या संघटनेतलो मनीस उभो करचो. आज वजरकार सारखो परवरी आरएसएसचो मनीस कित्याक गेलो? सालिगांवात कितें जालें सांगा न्ही? दुसऱ्याचे उमेदवार घेऊन सालिगांव त्यांची संघटना खंय उरली? पिवळा संघटना खंय आहा? त्यांनी विचार करूंक जाय. फक्त दुसरे हाडून फक्त सत्ता भोगपाक सोदता, खुर्ची आणि सत्ता इतलेच करपाक सोदता ते. आणि गोयकारांक उपाशी मारपाची पाळी हाडटा. हे सगळे बंद करपा खातीर आमकां बदलाव जाय आणि बदलाव हो येतलो 2022 हे म्हटले नमूद करू शकता. खूप येतल्यो ग्रुप आज आता निवडणुकी अफवाचो बाजार जाता, त्यातून बीजेपी खूप फुडे असता अफवा पसरोवपाक. आणि कोणूच पसरे ना इतले अफवा बीजेपी पसरयता, कारण त्यांका आज कळले हा पेडण्या त्यांनी आमचं चोरून सीट घेतला. मगो पक्षाचो सीट हो 2017 असलो तो आज त्यांना जाय सो दिसला. आणि त्यांना दिसले बाबू व्हेलो की आमकां सीट मेळटलो, त्यांका आता कळ निवडणुके वेळार की बाबू व्हेल्या सुद्दां हो सीट मेळना म्हणून कितें तरी अफवा पसरोवपाच्यो आणि तो सीट आपल्याक घेवपाचे हे षडयंत्र त्यांचे चालू असा, सगळीकडे चालू आहा. त्या षडयंत्रात कोणूच बळी पडतो ना हे लक्षात दोन. इन्फॉर्मेशन थोडीशी कमी असतात, मात्र कॅन्डिडेटाक विचार. 8 दिस इन्फॉर्मेशन 8 दिस 8 दिस काय आमची कितली पसरली की आमची युती जातलीच मगो बीजेपी म्हणून पसरली की ना? सगळे लोक विचारताले आमकां, अरे ते बीजेपी बरोबरच वता, ते बीजेपी बरोबरच वता. हे लास्ट सुद्दां ते धडयत आशिल्ले जातली जाली जाली म्हणून. आणि आमकां डिस्टर्ब करताले आमच्या वोटरांक, प्रत्येक वोटर आमचो डिस्टर्ब जातालो. जो वोटर जो कार्यकर्तो
सांगतालो की सर तुम्ही बीजेपी बरोबर वचू नका, तुम्ही हे असे केले की हे गडकरी मेळ, हे फडणवीसात मेळ, हे आणि नोकरी कसे विकले गेल्या, सेक्स स्कॅन्डल कसे गेले, टॅक्स स्कॅन्डल कसे गेला, कोरोना महामारीत कितले लोकांक उपयोग पडले, ग्रह आधार टायमार मेळटा, दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना टायमार लोकांक मेळटा की ना, खंयच त्यांचे लक्ष ना, ते आपले पोट भरपाक लागले, लोक त्यांचे विटल्या गोयचे, आणि 2022 लोकांक चेंज जाय, आणि ते चेंज जाय म्हणून आज आम्ही युती करून आम्ही आज फुडें वता. ह्या युतीचो गैरसमज लोकांच्या तकलेक ते पसरयता. हांव आव्हान करता पेडणे मतदारसंघातल्या सगळ्या मतदारांक की त्यांच्या भूलभातीक बळी पडू नका. त्यांनी जी आज वाट लायल्या लोकांची, जे आज पेडण्या ताणी काबार केला एअरपोर्टाच्या नावात, जे आज त्यांनी कॅसिनो आज गावात आणून सोडल्यात, ह्या खातीर लोकांनी एकजूट रावपाक जाय, त्यांची जागा त्यांना दाखोव जाय, आणि चेंज म्हणून नवे सरकार हाडपाचो प्रयत्न करूंक जाय. तो सांगता तुम्ही पार्टी आमच्या सोबत येऊ शकता असे प्रयत्न चालू असा, पण आमकां बदला हो गोयात करूंक जाय, गोयकारपण आणि गोय हे राखूंक जाय, विकूंक जायना, ह्या लोकांनी विकून उडयला, ते थंय खंय तरी थांबोवपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो. त्या खातीर आम्ही हो मोठा स्टेप घेतला. ह्यात बीजेपी आम्ही 1994 हात धरून हाडिल्लो, खबर आसा, त्यांना काँग्रेसीचे बॉब मारताले, काँग्रेसीन काबार केले काबार केले काबार केले, आमचे तर उमेदवार पैसे देऊन व्हरताले व्हरताले मरे, तो खबर ना, तो पळय जुनो कार्यकर्तो आहात, त्या काँग्रेसीक बदलाव शिकोवपाक आम्ही ह्यांना हाडिल्ले. आज हे अती करपाक लागले, हे आमचे नेतृत्व सगळं हे सगळे जातले, मगो पक्ष लोकांच्या प्रत्येक मतदाराच्या मनात भरिल्लो असा, शिव निशाणी आमची प्रत्येक कडे 10% मतां असा, ह्या मताचेर आम्ही आज फुड्यां वता, आणि हेतून आम्ही आज बदलाव घडून हाडपाच्या प्रयत्नात असा, हाडटले असो आत्मविश्वास आमकां आसा. व्हडलें इशू.